Book of Exodus chapter 14 verse 16. इस्रायल पोरसा इजिप्ताचे गुलामपण सोडून बासायल्या देशान वचूंक भायर सरता. इस्रायल पोरसा इजिप्तांतले गुलामपण सोडून बासायल्या देशान वचून भायर सरता. हे वाटेर आसतना हे पोरजीच्या जिवितान वादळ मोडे भितर सरता. पयले ही वाट चलूंक जाय आसली, लांबीक वाट चलूंक जाय आसली. चलताना थकतात. दुसरे चलून ती पावली खंय तांबड्या दर्या सुशी आनी वाट सोंपली. मुखार पळयल्यार सगळें उदक आनी उदक आनी उदक आनी खोल हो दर्या. वयर पळयल्यार सगळें मळब. सकला पळयल्यार ही जमीन दोतोरी आनी फाटल्यान पळयल्यार तांकां पळोवंक मेळ्ळे फेरेजीस फारोवाचे मनीस आनी तांचे रणगाडे भाले तोरसादी सुरे घेवन ही पोरजीक जिवेशी मारूंक फाटल्यान धावय येताले. असल्या वेळार देवा तू खंय आसा? या दर्यान बुडूंक मरूंक तुवें आमकां हाडल्यान. आयज ह्या इजिप्तकारांच्या हातांतली आमकां तू सोडूंचो न्हय. पुढे जायते प्रश्न आयले. अशे वेळार इस्रायल पोरसा आनी तांचो फुडारी मोसेस मागणें करता आनी देव ताचे लागीं उलयता. आनी तांबड्या दर्याचेर तो बोडी मारता आनी अशी दर्यांतल्यान तांकां वाट उक्ती जाता. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हजे भावा आनी म्हजी भयणी, म्हजी इश्टां आनी म्हजी इश्टिणी, तुजें आनी म्हजें जिवीत घडये इस्रायल पोरजे सारकी. वेता ते सगळ्याच वाटांनी वाटो भोंवन, सगळ्याच वाटांनी भिरांत निराशेपण एकसुरपण. देवा तू खंय आसा? देवा तूं आसा जाल्यार खंय आसा? कित्याक तुवें म्हाका एकसुरो एक गरीब परिस्थितीन वाव ना, जिवीत ना, कुशालकाय ना, संतोष ना, सगळोच आकांत आनी विलाप. भियेनाका म्हजे भावा, म्हजे भयणी. हे वेळार हो जिवो देव, जो मिलाग्रुसो देव, सोर पदवीदार देव, जियेता तो देव ह्या पवित्र वस्तीच्या रुपान तुजे मुखार आसा. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळे सक्तीन हे वेळार आमी ताका नमान ताचे मुखार सत्संगी पळोवया.
Chiedo vuoto tundi, chiedi vuoti tu gina. Chiedo vuoto tundi, asai sasna sasna. Chiedo vuoto tundi, chiedo vuoto tundi, chiedi vuoti tu gina, chiedi vuoti tu gina, chiedo vuoto tundi. Chiedo vuoto tundi, asai sasna sasna, asai sasna sasna. Chiedo vuoto tundi, chiedo vuoto tundi, chiedi vuoti tu cena, chiedi vuoti tu cena. Chiedo vuoto tundi, chiedo vuoto tundi, asai sasna sasna, asai sasna sasna. Tu bevi gorzau kelle, tamria duria ududo. Que nas dam kasan sona atilea tuji tu ve vingur sam kele tu ve vingur sam kele tamria duria udo que nas dam kasan sona Kena samka sansona Patilia tuji Patilia tuji Tu vingur sam kele Tu vingur sam kele Tamriya durya udo Tamriya durya udo Kena smaka sansona Kena smaga sansona Patilyar tujir Patilyar tujir Hale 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 God is Son, the Holy Spirit, my man, Vakani, Vancha, Devaduni, Chaduni, Hallelujah, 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 Babatur Israel Purshin Devachi Babatur Musician Devachi Babaturun Devagulo Kelo Dikun Poedol Duria Suklo and Paim Bisoina Sana Israel Purshi Pulturi Pauli Babatur Jivya Devachi Babatur Odi Mundaji Babatur Devalagi Sogre Gotamon Babatur Luke chapter 1 verse 37 For God is nothing is impossible
For God is nothing is impossible. देवाच्यान जायना म्हणलें कांयच ना. देवाच्यान जायना म्हणलें कांयच ना. पण बाबा दवर, विश्वास दवर. John chapter 11 verse 40 and 42. If you believe, you will see the greater glory of God. विश्वास दवरशी, बाबा दवरशी, तू देवाची वरती महिमा, देवाची विस्मितां, देवाची पदवी, देवाची शक्ती आणि बळ तुझ्या जिवितांत तू अनुभवतली. देवाचेर बाबा दवर, बाबा दवर. कित्याक तोच तो जीव देव, तोच तो वर्तो देव. He's a God of mighty. He's a God of power. He's a God of omniscient, a God of Alpha Omega, the God who created heaven and earth. That God is living with us forever and now. Tu vingor sao kele tamria doria udo kenas makasanchona patielia tuji tu vingor sao kele tu vingor sao kele tamria doria udo tamria doria udo kenas makasanchona kenas makasanchona patielia tuji दोन्हीचे हात तुझ्या ओड्याची दोर आणि दोळे बंद कर. आणि वेळार देव तुझे सांगाता कसा आणि हो देव तुका बासायता बाबा म्हजे भयणी म्हजी. हांव तो देव, हांव तो चेता तो देव. तुका केन्नाच सांडचो ना, केन्नाच तुका सांडचो ना, केन्नाच तुका सोडचो ना. केदो व्हडलो काळोख येवं, केदे व्हडले वरीस येवं, केदी व्हडली पिडा येवं, हे देवान आनी वरती पिडा, हे देवान वरती शक्ती आनी बळ हे संवसारान ना. तो देव तुका हात लायता. तो देव तुका सांगता भिये नाका म्हज्या बाबा. तो देव तुका सांगता भिये नाका म्हजी दुवे. तो देव तुका सांगता भिये नाका म्हज्या इश्टा. हांव आसलो, आसा आनी सदां काल आसतलो तुज्या सांगाता. Que eu volto do nego, que de volta que do volto do nego, asai sasna sasna, que do volto do nego. Che do volto tu di, che de volto in tuझे ना, che de volto in tuझे ना, che do volto tu di, che do volto tu di, asai sasna sasna, asai sasna sasna, tu ve vingor sam kele. Tu vingor sangele tamria doria udo, tamria doria udo kenas makasanchona, kenas makasanchona patielia tachi, patielia tachi.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबळीनो सदांच भुरग्याच्या मनान एक आवड आसता. जाय त्या अनाथाच्या घरांनी हांवें भेट केल्ल्या आनी जाय ते अनाथ बी मेळ्ळ्यांत. जाय जाणांनी अनाथांक घडये तेंची आवय बापूय नासली तांकां हाडून पोसल्यांत. थोडीं तांतलीं जाणटीं जाल्यांत. 70-80 इयर्स जालीं. 70-80 वर्सां जालीं. इतल्या वर्सांची जाणटी जाल्यांत. पूण तांच्या काळजांत एक आवडो तो म्हणल्यार कोणाक पळोवंक? आवय बापायक पळोवंक. आनी एक समय भोगोंक दिसलें 75 इयर्स ओल्ड 70 आनी 5 वर्सांची वस्तुरी. 70 आनी 5 वर्सांची वस्तुरी आतां कोणाक पळोवंक सोदता? आवय बापाय. कोण ती म्हजी आवय आनी बापूय? कोणा भाशेन दिसतालें काय? तांचें म्हाका कांयच नाका. पूण एकूच फावटी तांकां म्हाका ती आतां 75 इयर्स ओल्ड जाली म्हणजे म्हाका दिसता तेजी आवय बापूय आजून आसा जाल्यार नको हांव. दिसता तुमकां? पूण ती आस कितें आहा? काळजान आहा. म्हजी आवय बापूय कोण? थोडी नांव बी कितें कितें घातलेलीं आहात. आनी एक म्हाका सांगलें हांवें जायत जाणां विचारलें हांव खंयचे गांवान हांव जल्मल्लें. बर्थ सर्टिफिकेट बी कांय ना. खंयचे गांवांत राव बाबा हे गांवांत हांव जल्मल्लें. कुर्पावाड्यान हांव जल्मल्लें. कुट्टाळीच्या गांवांत हांव जल्मल्लें. शी विल हॅप्पी. पूण तें लेकून ना. पूण एका अनाथाचो अनाथ म्हळ्यार कळ्ळें न्हू आवय बापूय नासल्याचो तो आस कोण भागयतलो? जाय तें कावन्सिलींग केलें. जाय तें सांगलें पूण ती आवय बापायक पळोवपाची आस कशी भागूं येता? जातली आमचे लागीं? जातली? फादर तूं अशें सजमो नाकाय. म्हाका पोसलोल्यांनी
म्हाका हाडलोले कितें उणें केलां अशें न्हय. चिकन भितर व्हडली लँडलॉर्ड व्हडली भाटकां जावं येता. कळ्ळें न्हू. घर दार कितें उणें आसा म्हण न्हय. पूण कितें उरलें भुरगेपण आतां हांव आवय बापायची पळोवपाची आस ती कितें जाली. आमकां सगळें आमी आमच्या आवय बापाय पयल्या हांगासर भुरगीं आपल्या आवय बापाय आसात ते आमी पयल्या खातीर देवाक कारगां दिवन म्हणया हालेलुया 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 हालेलुया. जांकां आवय बापूय आसात तांकां पळोवपाक नाका होय न्हू. जांचे आवय बापूय आसात तांकां भुरग्यांक आवय बापा पळोवपाक आनी जांकां आवय बापूय ना तेंच्यो कितले पयशे सांग फादर उमके कोणें हा म्हणलें लेगून सांग हांव वयतलें थिंगसर. पावणो हो आवय बापाय पळोवपाचो आवडो तशें मनशाच्या काळजांत आनीक आवड आसा तेच्यान अदीक व्हरतो. हांव खंयतान आयलां हांव खंयतान आयलां आनी हिंगा उरले प्रमाण हांव खंय वेतलो. भुरगीं एकार एक प्रश्न विचारता जाणा तुमी. अशें कित्याक तशें कित्याक न्हू अशें कित्याक न्हू तशें कित्याक न्हू. पूण बाबा न्हू आनी एक आमच्या काळजान आस आनी आस तशीच उरतली खऱ्या देवाक पळयनासतना. खऱ्या देवाक आमी तर वळखोना जाल्यार ही आशेवन आनीक व्हडली आस ही. कोण आमचो रोसणार कोण तो देव. ही झाडां पेडां दोंगर सावगजां हे मळब हे दर्या हे रिवरी हो गडगड हो पावस ही नखेत्रां चुंदरीम सुर्या अरे कोणें केलें ते. तो रुसणार ते देवाक पळयना जाल्यार आमी बी भिकारी कशी उरतले. पण देखून बाबा न्हू हो देव आसा. हो देव आसा म्हूण कोणें सांगलें मनशांनी सांगूंक ना. कोणें सांगलें देवानूच कोणाक सांगलें मनशाक सांगलें. देवानूच मनशाक सांगलें आपूण आसा म्हूण. आनी ह्या देवान स्वर्ग आनी संवसार बाबा न्हू आवय बाबाची रीण गोरे फारीक करूं येता. आवय बाबाय सांगलें आरे बाबा तुका हांवें जल्म दिलो न्हू म्हाका 10 लाख दी. दिवपा जायना तूं. 10 करोड दी दिवपा जायना तूं. जाल्यार दिवपा कितें जालां. चल रीण फारीक केलें. ना तूं दूद पिल्लो 3 वर्सां वा 4 वर्सां 4 वर्सांची फारीक कर. ओके दिसा कितलें पिल्लो फारीक करपा जायना. जाता वो जायना. हां पूण देवाचो रीण कशें फारीक करप. खंयच्या बँकान खंयचो चॅक दिवपा जायो. देवाचें रीण कशें फारीक करप. खंयच्या बँकान म्हणजे बाबा न्हू हो देव आमकां रोसता. हे देवान मनशाक रोसला. कोणें रोसला देवान मनशाक रोसला. मनशाच्यान देवाक रोसूंक जायना. जाता आमच्यांनी मुर्त्यो केल्यो हो देव केलो ते झाड देव केलो कोण हेका देव केलो ते आमच्यान देव करपाक देवान आमकां केलें. दुसरें एग्जाम्पल दिता तुमकां हांव. आवय बापायच्यान भुरग्यांक जल्म दिवं येता वय वो ना. पूण भुरग्याच्यान आवय बापाय जल्म दिवं येता. आतां दिपा थोडी हुशार आसतली आमची भुरगीं. आवय बापायच्यान भुरग्यांक जल्म दिवंक सजमले सगळीं आर्कांजेल आवय बापायच्यान भुरग्यांक जल्म दिवंक जाता. पूण भुरग्याच्यान आवय बापाय जल्म दिवं येता. देवान मनशाक रोसला. मनशाच्यान देवाक रोचूंक जायना. सजमले देव हा मनशाच्यान देव करपाक जायना आमच्यांनी. देवान आमकां केलें. पूण जायते बाबड्या मुर्त्यांक आनी एका झाडांक पेडांक देव कोत्ता ना. हे पयल्या माना मेदाची आड कित्याक देवाची उतर सांगता ते भाशेन हांव सर्वेस्पोर हांव सर्वेस्पोर म्हजे भायर तुमकां आनीक देव
सर्वेस्वर म्हळ्यार कितें? सर्व ईश्वर, सगळ्याचो, कोणे न्हू, सगळ्याचो ईश्वर तो इज अ लॉर्ड ऑफ एवरीथिंग. सर्वेस म्हळ्यार एक तो देव, तेश कोन्न न्हू, कोणे तुमकां? सर्व आनी ईश्वर इज अ लॉर्ड ऑफ एवरीथिंग, दॅट इज कॉल्ड सर्वेस्वर. समजल्या? हांव सर्वेस्वर म्हणटो एक नांव कितें तेश कोन्न न्हू, तोमसाचें कायतानाचें बस्त्यांचें अशें नांव न्हू तें. सर ईश्वर म्हणल्यार सगळें, सगळ्याचो धनी, ताका म्हणटा आमी सर ईश्वर. समजलें? सर्वेस्वर म्हणल्यार सगळें दिसता आनी ना दिसता ताचो कोण? रोसणार. हालेलुया, हालेलुया. दोन्ही हात वर उभारून हालेलुया, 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 हालेलुया. पावनो जायते जाणांक ही वळख ना. जे सर ईश्वर, सोर पदवीदार देवान आमकां रोसल्यान, ते देवाची वळख ना. म्हणटा ती कोणाक मामी म्हणटात, मामी कोणाक मामी म्हणटात, कोणाक श्यामा म्हणटात ना. जशी हे आपले तेका आवय बापायक कोण ते पळोवंक सोदता, तशी बाबणो आमचो देव, देव म्हणटा तो जाणें आमकां रोसल्यान, जाणें हो सगळो संवसार रोसला. आनी तो देव जियेता, तो देव जियेता तो कोण? देव. पूण आमी कितें करचें? आमकां आनीक देव नात, आमकां आनीक देव ना. कित्याक आमकां एकूच सर ईश्वर, सगळ्याचो धनी हो देव मेळ्ळ्यार आनीक देव ना. हें देवाचें उतर सांगता. हें कोण सांगता? देवाचे उतर. आतां हांगासर मातशें बरें करून आयकात, सजमन नाल्यार पुतू विचारात. फक्त आमी देवाक बुजताव, वी अडोर अँड वर्शीप ओन्ली गॉड. आमी बुजताव कोणाक? फक्त देवा. रोसनाराक, रोसनेक न्हय. आतां रोसनार हो देव, रोसनार हो देव. आनी रोसना म्हणटी आमी ते रोसना देवान तुली झाडां पेडां सुकणीं सावजां मनशां ही कितें देवाची रसना. रोसना. आमी खंयचे रोसनेक बुजूंक जायना. हे आयडल वर्शीप. पयल्या मान आमेदाचेर आड. खंयचे रोसनेक बुजप हे आड. आमी फक्त देवाक बुजताव, आमी दुसरे रोसनेक बुजोना. जाल्यार दुसरे रोसनेक आमी कितें करता? मान दिता. रोसनेक मान दिता, पूण रोसनाराक बुजता. वी वर्शीप, वी अडोर गॉड अलोन. फक्त एकूच देवाक आमी बुजता, तो देव दिसती पडना. पूण तो देव, देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मा. पवित्र. आत्मा. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मा. तीग जण आनी तीन देव. एकटो देव, एक एक देव. देव. तीग जण एक देव. एक देव. तीन देव न्हू. हांव पळयतालो हांव कितले जाणां हिंगा आहात वो घरा कडेन पावले जाल्यार, वो ताण्यार पावले जाल्यार मार्केटीन. तीग जण एक देव, बाप पूत आनी पवित्र आत्मा. हे देवाक आमी बुजता. पावणेनो, हे आदले कोरारान काल आमी पयलें. बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 20 वर्स 3, पेज नंबर 107, 107. म्हजे भायर तुमकां आनीक देव आसचे नात. म्हजे भायर आनी तुमकां देव आसचे नात. आसचे ना. आनी देव ना. आनीक देव नात. हे हांवें फादर कोणें सांगलें? देवान सांगलें. हे देवा भायर आनीक देव ना म्हूण कोणें सांगलें? देवान सांगलें. मोजेसाक खंयच्या दोंगरार? सिनाय दोंगरार. सिनाय दोंगरार
40 दीस आनी 40 राती ताणें उपास केलो आनी तेन्ना ताणें देवान ताका हे उक्तावण केली आनी म्हजे भायर आनीक देव ना ना. पावणो आनीक देव ना म्हूण आनीक कोणें सांगलें आमकां? कोणें सांगलें? मोजिसान सांगलें, मोजिसा वरवीं देवान सांगलें. आनी कोणें सांगलें? जेजून आ जेजून व्हेरी गुड. जेजून सांगलें, देवाच्या पुतान सांगलें. बेश्टी काणी न्हू, देवाच्या पुतान सांगलें आनीक देव ना, एकूच देव आसा. उक्तें करुया, चल उक्तें करुया. Matthew chapter 4 verse 10. हांगा सुद्यांचा ताका नाडूंक येता आनी तेन्ना जेजू कितें म्हणटा तें पळयात. पेज नंबर 1770 verse 10. तेन्ना जेजून तांकां असो प्रतिबाद केलो. कोणाक तो? पुढे सांगलें कोणाकू? सोयताना सैतानाक प्रतिकार केलो. सैतान कितें सांगता? तूं म्हाका नमस्कार कर, तूं म्हाका कितें कर, हांव सगळें तुका दितलो फोटींग तो. तूं सोऱ्याक नमस्कार कर, तूं वायटाक नमस्कार कर, तूं पयशांक नमस्कार कर, तूं वडपणाक गर्भाक नमस्कार कर, हांव सगळें तुका दितलो. कोण सांगता? सैतान सैतान. सैताना कडेन दिवपाक कांय ना, सगळें आहा तें गार्बेज आहा. कोणा कडेन गार्बेज आहा? सैताना कडेन. मागीर ती गार्बेज आमी हाज पडटात. गार्बेज हायलो गोरवां मोत्तात. जाणा तुमी? गोरवान बरें कितें खावपाक जाय? तोंड खावपाक जाय. तोंड हायलें जाल्यार गोरवां कितें जाता? बरी जातात आनी दूद बरें येतात म्हणटात. कितें हायलें जाल्यार आयज तोंड ना देखून ती कितें खाता पावलें? गार्बेज सगळें प्लास्टीक खाताय. प्लास्टीक कितें खातलें? पोटान कितें जायना? जिरोण जायना. जायना. मागीर तिंगा मोत्तात तीं. म्हणून आयज सैतान आमकां सांगता सगळीं गार्बेज खायात. कितें खायात? गार्बेज. आमचे तरणाटे सांगता सगळे कितें कोयात तुमी? गार्बेज खायात. बरें गोड्स जातले सारके. आनी मागीर आमकां दिसता हांव होरें आसतलें तें. हो सांगो तें कितें? अरे सुई गार्बेज खंयची? पावलो तूं जालो मागीर गार्बेज. देवाचो पूत कितें जालो? गार्बेज. तूं ताका नमस्कार करता तेन्ना. म्हणटरी जेजूक ताणें सांगलें तूं म्हाका नमस्कार कर. देवाक देवचार सांगता तूं म्हाका नमस्कार कर आनी सगळें हांव तुका दितलो. जाय जाणां भोंवतात. कोणाक नमस्कार करूंक? देवसाराक देवचाराक कोडे देवाक. आनी कितें मेळटलें म्हणून? सगळें मेळटलें म्हणून. आतां रिसंटली कोणाचें कावन्सिलींग करतालो. एक वस्तू रे बाबडी इतली जिवितान कुश्चवता आवय मातशें भोंगो. जाय ती कुश्चवता. आनी जाय जाणां आमची क्रिस्तांवां येतात म्हणटा. आनी हे हिंगा वच आनी थिंगा वच. थिंगा गेल्यार बरी जातली, हिंगा गेल्यार बरी जातली. तिका बाबडेक सूख दिनात. आनी तेका सांगलें खंय ह्या जाग्यार वचप म्हणल्यार, अशे जाग्यांनी वचप म्हणल्यार आमकां क्रिस्तांवांक महापातक 4 जनरेशनाक 4 तुज्या युगांक पिडा लागता. अशें हिंगा सकयल मेळटा ते बूक ऑफ एक्सोडस 3. आनी मागीर सांगताय ना थिंगा गेल्यार तूं बोर जातलें. बोर जायना जाल्यार न्हू मागीर एका कितें कर ना वच आनी फादर कडेन कुमसार जा. सो देवसरा आयडिया कश्यो त्यो. आतां पयलें कितें कर? वच आनी मागीर यो आनी कितें करी? पण हें शॉप उक्तें आहा न्हू. पण देवाचे दोळे हे कितें जाले? देवाच्या दोळ्यांक पानां बांदलीं, पाद्रीच्या दोळ्यांक पानां बांदलीं. पूण उडका सूर देव काकुसार तितली ताची खासूय बी कोण चुकोन पडलो. दुसरी गजाल तूं जाणा हे जाग्यार वचप म्हणल्यार म्हजेर, म्हज्या पुतांचेर, म्हज्या नातवांचेर, म्हज्या पोंटवांचेर 4 जनरेशन खास म्हूण. आनी तूं जाणा आसतना सर्वेस्परा देवाची परिक्षा करूंक तूं थंयसर वेताय. तुका न्हू हे 4 जनरेशनाक तूं हें कोणाक घेवन वयता? कितल्या जनरेशनाक? कितल्या युग? 4 युगांक तुजे बरोबर हें कोणाक वताय तूं? वयल्यान सांगताय पयलें वच तूं तें हिंगा थिंगा वच, नाल्ल पड घे तें व्हर आनी मागीर इगोजीन वचू.
पण देव कुड्डो ते पाद्री फोटो येता ते शेजानी फोटो येता पूण देवाक आमच्यानी फोटोंक जायना. जायते असले खोटेपणा करतले आसात गोंयांत, जायते असली क्रिस्तांव आसात आनी ताका लागून आमच्या घराबेचें बरेपण येना. माजर खंय दूद पिता, माजर कितें पिता? दूध. बरें माजरान दूद पिवपा जायना. दूद पिवपा हाडलो कोणा पिवपाकू? कोणा दिसता तुमकां? आज दूद एक लेगू हाडटाय, थोडे लोक माजरान दूद हाडटाय, आवय बापाय उपाशी उडयताय, भुरग्यां लेगू उपाशी उडोवपा तयार आसतलीं. दूद हाडलेलें कोणाकू? माजराकू? बरें आहाय मुगो तें. मनशां कडेन भुरग्यांक हाडलेलें आसतलें आनी कोण चोयना तें पयलें आनी माजरान कितें केलें? दूद माजर कितें करूं लागलें? पिवपाक. दूद पिवपा लागलें आनी दोन उसू करूं लागलें. मनान कितें तरी म्हणलें म्हाका कोण? आनी तें पळोवपाक ताणें आपलें कितें केलें? दोळे अशी कुड्डी जायनाकात. अशी हे संवसारान आमी कितले दीस हांव नको. हेम कोणान सासणाच्या सासणाक आमकां लाचचें पडटलें, नाल्यार सरकार सासणाच्या सासणाक देवा बोलीन. पूण जाय जाणां असलें खोटेपण करता. कोण नाडटा तांकां? देंवचार नाडटा आनी ती मागीर वेतात. तांकां खबर लेगून ना हे मनीस येतात ते कोणाचे एजंट म्हणून, खबर लेगून ना. हे एजंट म्हणटा जाणा तुमी, LIC एजंट केन्ना पावल्या तुमी गेली त्या दिसा येश मेळटलो तेजे वा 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 आनी तूं मागीर पापड वा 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 वर्सां फुलता आनी जायत पळय घरां आहलो लेगून वगडयता. हांव नको तुमकां कोण सांपडला जाल्यार कोणे न्हू त्या दिसा फुलयताय फुलयताय आनी मागीर तूं फुलता आनी लास्टाक जाय जाणां अशी त्रासां पडटात. लोकांचे पयशे तुवें कोणान पडटा. आयकलां केन्ना पळोवन जाल्यार नको तुमी, पूण जायते केसी येतात. ते भशेन देंवसराची ताळणी ती तुका फुलोवपाक आनी बुलोवपाक आनी तुजें कितें करपाक. म्हणटी असल्या जाग्यांनी वचप, असल्यो वस्तू करप म्हणल्यार आमी आमचें निसंटण करता. कोणाचें? कोण तर असल्या जाग्यार गेलो जाल्यार चुकोवन लेगून पावलें जाल्यार बरें कुमसार कर, प्राचीत कर आनी मेल्या लेगून म्हाका थिंगा वचूंक नाका. आनी म्हजे फाटल्या फुडल्यांक तांकां थिंगा धाड. हें कोणाक धाडपाक? हालेलुया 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 हालेलुया. बाबडीनो जेजून कितें सांगलें? सैतानान सांगलें तूं म्हाका नमस्कार कर आनी सगळें हांव तुका दितलो. ही व्हडली फूट. आनी देंवसर तेका लागून ताका म्हणटात, सैतानाक म्हणटात इज अ फादर, सेटन इज अ फादर ऑफ ऑल लायज. सैतान म्हणतो सगळ्या फोटींगपणाचो कोण? बापूय. कोण तो? सैतान. आनी जेजू ताका कसो हारयता तें कंटिन्यू कर. पयस सर सैताना. कोण सर सैताना? उडामी पयलें गेट आउट अशें म्हणलें न्हू. सैतानी रावंक शकना उडगासुरात. ते कोडे रावपाची शक्ती कोणा मुखार ताका रावपाची शक्ती ना. देवा मुखार रावपाची ताका शक्ती ना. मागीर कित्याक कशें बरयल्लें आसा. कित्याक कशें बरयल्लें आसा? कितें बरयल्लें आसा देवाच्या उतरान? सर्वेस्परा तुज्या देवाक तूं बसतलय. सर्वेस्पराच्या देवाक तूं बसतलय. एकूच देवाक तूं बुजतलोय. सर ईश्वराक, द लॉर्ड ऑफ युनिवर्स, लॉर्ड ऑफ एवरीथिंग, यू विल वर्शिप ओनली हिम. मागीर आनी ताची एकल्यांचीच सेवा भक्ती करतलय. हे संवसारान एक दीस उरूं, एक घडी उरूं, वा एक वरस उरूं ना 100 वर्सां उरूं, पूण आख्खे जिवीतभर हांव जिव्या देवाची सेवा करतलो. कोणाची? जिव्या देवाची. आयच्या बावण्णव मेकाबीच्या पुस्तकान आयचे पयले वाचप आसलें. ताचे 7 पुतांक तांकां जिवेशी मारतात आनी ताची आवय कांय म्हणना आनी ती लोक मरूंक तयार. कित्याक आमी आपल्या पुतांक जिवेशी मारूंक जाय म्हूण ती देवाचेर आड वचना. कित्याक हांव हे संवसारांतून मेलो जाल्यार हांव देवाची सोत मानता. सासण्याक हांवें स्वर्गार देवा बरोबर जिवंक जाय. पूण बाबा असल्यो ताळण्यो जाय जाणांक येतात
आणि जाय जाणां घेतल्यो संसार सगळ्या बरोबर आहात सैतान फुडें सांगलां सगळे सुवातेर सगळ्या बरोबर आनी सगळे वेळार कितें करून भोंवता तो खंय सांग नाडूंक भोंवता पण तूं सैतानाक कितें कर हाराय एक पयलें म्हूण जेजूच्या नांवान कर सर गेट आउट तुवें तर मोडलें सैतानाची पदवी आनी सैताना कडेन रावंक करचें ना हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आनी मागीर कितें जालें पळयात जेन्ना जेजून सैतानाक धांवडायलो सेकी देवसार ताचे सोसिल्लो कडसल्लो देवचार कितें केलो कडसल्लो कोड सोडलो देवसरा तूं जेजू नांव घेवशी आनी जेजूचे भावार दवरशी देवसरार रावपाची सक्ती ना मागीर आणि देवदूत येऊन ताची सेवा करूंक लागले देवदूत येयले पयले कोणाचे दूत आयिल्ले देवदाराचे देवसरा गेले आतां देवदूत आयले आनी जेजूची सेवा करूंक लागले हालेलुया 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 Hallelujah. हालेलुया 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 Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पूण जायती क्रिस्तांव आसात हिपोक्रेट्स म्हळ्यार कितें आनी पळय सांगलेलें उदका सांगलें नको तुमकां हिपोक्रेट्स म्हणटा धोंगी जेजू तांकां कितें म्हणटा कोंकणी उतर केलां धोंगी बोंगी मनशां दोंगी दोंगी आनी तांकां इंग्लीश उतर आहा हिपोक्रेट म्हळ्यार कितें ओके हिपोक्रेट्स हे उतर कोडे ग्रीक उतर कोडे तुमी केन्ना आयकलां नको हिपोक्रेट्स म्हणून पूण इंग्लीश जायत पळय उतर उजार कोत्ता हिपोक्रेट मरता म्हणजे हिपोक्रेट्स म्हणल्यार कोण तेजो सारको अर्थ कितें हिपोक्रेट्स मिन्स एक्टर म्हळ्यार आमी तियात्र आहा कितें आहा तियात्र आहा तियात्राक तांकां एक्टींग करपाक कोण येताय एक्टर ते घोडे कोणागे चोडू पूण ते एक्टींग कितें करता जाणटी शेमाय कशी एक्टींग करता पूण ती शेमाय न्हू खरी ती शेमाय न्हू कोणागे गोरकार कोणागे चेड आसतलो आनी कोणागे चेड आसतलें ती दोगांय गो बायलां कशी एक्टींग करतात ती गो बायलां सजमले हांव कितें सांगता तें ती गो बायलां न्हू पूण ती गो बायलांची कितें करतात एक्टींग करतात एक्टींग करप सजमले हिपोक्रेट्स म्हळ्यार कितें एक्टींग करप तो सारको न्हू पूण ते भाशेन तो एक्टींग करता ताका म्हणटात हिपोक्रेट्स कितें म्हणटात आनी कोंकणी उतर कितें दोंगी कोंकणी उतर कितें दोंगी जेजू ह्या फारिसेवांक हिपोक्रेट्स म्हणटा तुमी म्हणटा दोंगी कितें तुमी एक्टींग करतात यू आर एक्टर्स बरें करपाक तुमी कितें आहात बरें एक्टींग करपाक तुमी बऱ्यो एक्टींग करपाक तुमी बरे एक्टर्स बाबा न्हू क्रिस्तांव आमी जायती एक्टींग करतात कितें करतात एक्टींग करतात फेस्तां येस बरो सूट बूट माला येयले फेस्त बरें जालें पेजाद नवेना येस जालें पूण जिवे देवाक स्वत मानिना जिवे देवाक स्वत मानना जिवे देवाच्या उतरा प्रमाणे वागोना एक्टर फेस्त येयलें पोरमां येयलें एक्टर एक्टींग केलें आनी गेले आनी जेजू अशे एक्टींग करपी फारिसेव आसले कोण आसले फारिसेव आसले आनी जेजू तांकां सांगता तुमी यू आर हिपोक्रेट्स तुमी दोंगी तुमी कोण दोंगी यू आर एक्टर्स तुमी देवाची स्वत मानिनात तुमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेनात तुमी जियेला भाशेन करतात पूण जियेनात आज समज फाल्यां हांवें आगो मसियान
तुमकां तुगे घरा वच आनी तुगे तूं माय जाल्या भाशेन एक्टींग कर. पूत कितें म्हणटले हेची मागीर तकली मातशें सुडल्या काय म्हणचें ना तूं. ती तेगे खरी माय, पूण हांव ताका सांगना तुमकां माय जाल्या भाशेन एक्टींग कर. एक तकली सोडले म्हणचे ना हेचे. ताचे चेडूं आहा, चेडूं सांगलें आगो आतां तूं कितें कर, तूं मायचे भाशेन कर. हेजी तकली सोडल्या म्हणटले. पण बाबडो एक्टींग करप फावना. माय ती माय, चेडूं ते चेडूं, क्रिस्तांव तो क्रिस्तांव. क्रिस्तांवांनी एक्टींग करूंक केन्ना हिंगा आनी केन्ना थिंगा एक्टर्स कळ्ळें तुमकां न्हू कसलें एक्टींग करता ते. पूण क्रिस्तांवांनी आपलें काडीस आनी मन जिव्या देवाची दवरून एकूच देवाक बुजूंक जाय. जेजू हे फारिझांवाक कित्याक एक्टर म्हणटा पळयात. कित्याक म्हणटा तो हे फारिझां एक्टर म्हणटा तो. मॅथ्यू चॅप्टर 15 मातेवाची शुभवर्तमान मॅथ्यू चॅप्टर 15 verse 7 to 8 पेज नंबर 1792. दोंग्यानो असे जेजू म्हणलें दोंग्यानो म्हणलें दोंगी. हिपोक्रेट्स इन इंग्लीश, हिपोक्रेट्स. असे इस्रायेलान तुमचे विशीं आदी इसायास प्रवाद्यांनी सांगून दवरलें. कितें सांगून दवरलें? आदी फुडें सांगून दवरला ते सारखे. कितें सांगून दवरलें? हो लोक ओंटांनी म्हाका वाकाणटा. ओ लोक वोटांनी म्हाका वाकाणटा. वाकाणटात. वाव हू हा सारखे बोपके म्हणे आमी नको तुमी कितें म्हणटा ते. फुलय पस्कोड कसो फुलयतात वोटांनी. मागीर पूण तांचे कालीज आ. म्हणजे तावन पयस आसा. ताची काळीज हुंय हा पयस हा हुंय हा म्हण तांकां खबर लेकून ना. वोटांनी देवाची वाखाणी करतात पूण काळजान देवाक सोत पयस आसात. मागीर तो म्हजी पुजा करता ती पळकी पुजा. तो म्हजी पुजा करता ती पळकी पुजा. पोलकी पुजा. ते काळीज मन ध्यान कितें जाता तें जावं हांव जिव्या देवाचो आनी जिवो देव म्हजो. ताची काळीज आनी मन गोट ना. पोलकी पुजा करता. तो शिकयता ती शास्त्रा फकत मनशांनी केल्ले कायदे. मनशाची चाली प्रमाणे देवाच्या उतरा प्रमाणे आसना. ती दोंगी आनी ती हिपोक्रेट्स म्हूण जेजू आयज आमकां उलो करता. हालेलुया Hallelujah. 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 हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. पावण आमचे काळजा आमच्या वतस कोणाक हात घालून पळोवया. हांव ह्या जिव्या देवाचेर विस्वास दवरतां. म्हजें काळीज आनी मन हे चोर पदर देवाक हांव वळखता. म्हजें जिवीत दोंग्याचें जिवीत हिपोक्रेट्स हांव एक्टींग करता. हे वेळार एक आमची भयण खेळ भाशेन जेजूचो ल्हान अनुभव आपल्या उतरांतल्यान देवाक आर्गां दिवंक आनी आमच्या भावार्था खातीर ही भयण हो ल्हानसो अनुभव सांगता. तिचोय आमी आयकुया. जेजूक आर्गां. जेजूक आर्गां. जेजूक दिनवास. जेजूक दिनवास. हांव न्हू सोदो रेतीर येता आनी हांव देवाको मागता. म्हजो पांय न्हू कोंगरान आयलोलो हयस न्हू म्हण आयलो तो. सोद हांव मागता देवा कडेन आनी रोडोन मागता. स्वाती सक्रामेंता न्हू फुडें दवर मागता. अयवा एक दीस तर तूं म्हज्या पांयां हात लाय म्हण. आनी एक दीस कितें जालें हांवें त्या बांकार बसताना हांव तुका हात लायतो म्हणपा लागलो. हात लायतो म्हणलें न्हू फादर हांवें कितें सांगिल्लें सो म्हाका
रेतीर काबार जालें म्हणटोच 3 पाट म्हाका तेल लायलें पादोरान आनी हांव त्या घार गेलें आनी मागीर हांव सदां मुगे देवाक मागता सदां म्हजो पांयां देवाक कोंगरोय म्हाका हो कोंगरो ना मागीर एक दीस म्हाका शुक्रारा देवान म्हाका कितें म्हणलें हॅलो देवान म्हाका कितें म्हणलें उठ आनी आनी हांवें म्हणलें कितें सायबा हांव तर म्हजो पांय हो कोंगरो हांव तुजी गोवाय दिता आल्ताराचेर येयन हें हांवें उतर म्हणलोलें मागीर आतां शुक्रारा वर जाता सणा म्हाका न्हू सारको एक देह सामको केसो हातींतल्यान एक सामको पावळ येयलो सामको अशें करून हालो तेश कोन्न जायना म्हाका चड उगो तेश कोन्न उबो रावपा जायना आसलें हांव तें म्हाका कितें करचें म्हूण कळना सायबा देवा सायबा हांव म्हणटा हे तुरे पासून म्हाका म्हणटा सायबा जेजू चोय म्हाका जेजू म्हणटा उठ आनी वच म्हणटा उठ आनी वच म्हणटा आल्ताराचेर वच म्हणटा आपलें नांव सांग म्हणटा आनी हांव बसलें तोरे पासून हांव भांकार बसलें हे म्हाका सामकें आटोप जायना भांकार बसलें देखून म्हाका जेजून सामकें सकला उडयलें 2 पाट म्हाका सकला उडयलें आनी हांव तेन्ना मागीर म्हळ्यार हांव वयतां तेन्ना गोवाय दिवपा वयतां आनी हांव मागीर तेन्नाच येयलें मिसाय स्टार्ट जालें न्ही फादरा हांवें सांगलें फादर हांव मातशें गोवाय दितां म्हाका सारकें देवान म्हाका आज सारकें म्हाका वचोन हुकूम दिलो म्हण आनी हांव मागीर आल्ताराचेर येयलें तितून मसोन मिसा टायम जालो मिसा टायम जालो म्हाका ती म्हणटा वचनाका म्हणटा ना म्हळ्यार हांव आज वयतां म्हाका ना जेजू म्हणलें म्हाका वच म्हणटा हांव मागीर येयलें आनी हांवें तेन्ना मुगे 2 दोतोरां सांगलीं फादरान म्हळें आतां मिसा टायम जालो तूं चल आनी मागीर म्हाका पयर फादरान म्हळें तूं परत यो तुगे गोवाय दिवपाक आनी न्हू मागों जायें देवा कडेन दोळे धांपून तेन्ना न्हू देव तुका हात लायता आयकलां तुगे सगळीं दुखां देवा कडेन मागों जाय दोळे धांपून देवा आल्ताराचेर दवर त्या दोळां आनी हांव सदां मुगे मागणी कोता न्हू दोळे धांपिता म्हाका दोळे धांपपाक चड संवय दोळे धांपून हांव देवाक मागता आनी ही म्हजी दिम न्हू कोंगरान आयलोली सारकी देवान मुगे दिम कोंगरो येयली चोय इतली जाता म्हजी चोय सकल आयकलां मागीर बागन आयलोली हांव सदां रडटालें देवा कडेन म्हजी दिम बागना म्हूण आनी म्हजी दिम बागली आनी आजून मुगे न्हू हे म्हाका रोड आहाय न्हू ते म्हाका सारकें तोपताय सोण तोपताय म्हाका अशें करून इंता हाय ते भितर पूण हांव देवाक मागता या देण्या खातीर ह्या देण्या खातीर देवाक आमी व्हडल्यान एक ताळ्यांची भेट भेटूया सगळीं उबी रावया आनी एका गितांतल्यान देवाची वाखाणी करुया ताची वाखाणया ताची वाखाणया उबो राव सामका करुया नमस्कार ताची वाखाणया आत उबारया ताची वाखाणया ताची वाखाणया उबो राव सामका करुया नमस्कार ताची वाखाणया हाले हाले हालेलुया हाले हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हाले हालेलुया ताची वाखाणया ताची वाखाणया ताची वाखाणया ताची वाखाणया उबो राव सामकार करुया नमस्कार ताची वाखाणया
कीर्ती ताची गाजोया, कीर्ती ताची गाजोया, कीर्ती ताची गाजोया, कीर्ती ताची गाजोया. उबो रावन सामका, उबो रावन सामका करुया नमस्कार. कीर्ती ताची गाजोया. महिमा ताका दिवया, महिमा ताका दिवया, महिमा ताका दिवया, महिमा ताका दिवया. उबो रावन सामका, उबो रावन सामका करुया नमस्कार. महिमा ताका दिवया. Bless each and everyone, all those who are longing for your blessing, all those who are longing for your grace, Lord. केवळ सोप्या दोतरंगती नरसिंगती पुलिसंगती आदोकरंगती वाखणी दुनिया दोरे का जैसच्या राजकारभारंगती दुनिया दुकारले तपातक्यांगती उसको दामी दुनिया तुझे विश्वास भावार्थचे भावपणाचे जीवित जीवन आमकां शिकय दुनिया केवळ सोप्या तो नट्या भुरग्यां दोरे का कुटुंबाक तुका उबारता दुनिया देवाचो देव तूं दुनियाचो दुनी सगळी महिमा तुका फावो आमचे जिवीत तुका उबारता दुनिया आमचे कुटुंब तुका उबारता दुनिया सगळी जी तुका सोदतल्यां तुका उबारता दुनिया आमचे जिवीत तूं मधुर आमचे कुटुंबाने शांती सवस्थाय उकळी दुनिया तुका महिमा तुका वाखाणी तुका हालेलुया. जीवित आमचे बदलुया, जीवित आमचे बदलुया, जीवित आमचे बदलुया. उबो रावन सामका, उबो रावन सामका करुया नमस्कार. जीवित आमचे बदलुया, जीवित आमचे बदलुया, जीवित आमचे बदलुया, जीवित आमचे बदलुया, जीवित आमचे बदलुया. उबो रावन सामका, उबो रावन सामका करुया नमस्कार. जीवित आमचे बदलुया. देमी घालुया. हो ससोर पदवीदार देव इस्रायल पुरचे उलो मारलो आना फ्रांसिस्का आई भयणीन उलो मारलो आनी तांचो ताळो आयकलो. तुवें उलो मार आनी तुजो ताळो तो आयकता. तुज्या घरांत तुज्या जिवितांत कितें उणें आसा तो जाणा. हे वेळार हो तुजो ताळो निर्फळ जावचो ना. बाबा तांचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया.